spora ekliastewa Sasna no mantuka Sorbe spora ekliastewa Sasna no mantuka Tu vorto, tu podveda Tuji moima Soglia fanta Tu vorto, tu podveda Tuji moima Soglia fanta Sobre spora ekliastewa Sasna no mantuka Sobre spora ekliastewa Sasna no mantuka माई मोगाचे येवकार सगल्या आमच्या तुम भाव भयणांक आनी आयज मांडांत आनीक नवो पालमांत ही भाव भयणां ही नोवेनाची मांडावळ पाळटात. ह्या दोनूय वाड्यांत रावतल्या एक कुटुंबाचेर लिव्रामेंत सायबिमांचे मुजतीन सुभाम आशिर्वाद मागता. आनीक तेच बरोबर आमी येवकार दिता फादर आग्नेलो सिमोयस हो पातकूर वेदनेचे इगोजीचो आमचो आदलो पादविगार थिंगा आसा ताचो तो आदारी पातकूर ताका आमी माई मोगाचो येवकार सगल्यांच्या नांवान पातकुराचे म्हज्या नांवान आनी सगल्या आमच्या भाव भयणांच्या नांवान ताका दिता. आयज तो देवाचें उतर आनी मिसाची भेट समोर रमतलो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन Amen. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवय आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या विशयांत आमी देव दर्शना विशीं उलयता आनी देव दर्शन घेवन कशे तरेन आमी आमचो भावार्थ आमी जिवंक जाय. ज्या आपुण्याक देवान आमकां आपयल्यान त्या आपुण्याक आमी कशे तरेन विस्वासी रावंक जाय आनी भावार्थाची कवायकी आमच्या जिवितांतल्यान दिवंक जाय आमकां उगडास करता. हेंच आमच्या जिवितान आमी करूंक लिव्रामेंत सायबिणीचे मजतीन बापाची कृपा आनी बळ हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमकां एक एकल्याक आमी मागुया. आनी पवित्र मिसाचे भेटेन भक्तीन वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकाची आमी तूक दवरुया. आनी देवाचेच काकलुती कुलो मारून सोकली बरोबर म्हणया. हांव पातकींग सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बाकी सदांच सांकवार मरी सगल्या देवतांक आनी भोगतां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण हातून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक. Amen. Soumya kaklutko, soumya kaklutko, soumya kaklutko. Vista kaklutko, vista kaklutko, vista kaklutko. Soumya kaklutko, soumya kaklutko, soumya kaklutko. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमच्यो कुरसो आमची मागणी देवा मुखार आमी घालुया. खेरीत भाशेन पिडेवंता पासत आमी मागुया. काकलूस सरा देवा, आमी भोव अस्कोत भुरगीं तुजी देखून आयचे आसा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास करतना
तिचे विणवणीन आमच्या असोक्तायेन आमकां बळ दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सव्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता निरासवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. बागेवन पावलोन फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. म्हज्या भावा भयणीनो, उर्बेन म्हजो पातलाव कोत्तात आनी तुमकां मेल्लोल्या आमच्या नमुन्या प्रमाणे चलतल्यांचेर दोळे दवरता. कोरेंच, हांवें तुमकां पुस्कोलदां सांगलां आनी आतां रुदोन सांगता. जायतीं जाणां क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जालेले पोरी चलतात. तांचो शेवट निसंतोण, तांचो देव तांचें पोट, तांची वडवीक तांचे लोजेर आसा. संवसारांतल्या वस्तू भायर ती आनी कित्याकूच मोल दिनात. पूण आमचो खाशा देस स्वर्गार आसा आनी स्वर्गार तावन एक सोडवंदार येतलो म्हूण आमी आशेन रावता. सोमी जेजू क्रिस्तो तो आपले पोरजोलीत कुडीच्या उजवाडान हे आमचे होलके कुडीचें रुपांतर करतलो. सगल्यो वस्तू आपणाचे आदीन करूंक शकता तेच पदवेन हे रुपांतर तो करतलो. म्हणटच म्हज्या भावा भयणीनो आनी प्रितीवंत इश्टानो, सोम्या सोवे तीर रावात. तुमचो मोग आसा आनी तुमकांच हांव आवडेता, कित्याक तुमी म्हजो संतोश आनी मोहिमेचो मुकूट. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब हे तरेन जातलो. संतोश बोरीत आनंद बोरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. आनी एकदां म्हणुया, संतोष बोरीत आनंद बोरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया ही उतरां म्हज्या कानार पडटच केदो व्हडलो संतोश म्हाका भोगलो. आमी पावल्या जेरुजालेम. तुज्या दारवंट्याचेर आमचीं पावलां. तुजे भितर रिगला आमचे पांय. जबाब, संतोष बोरीत आनंद बोरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. थंय सर्वेस्पराचें नांव वाखाणूंक इस्रायलाचो कायदो. थंयसर मांडल्यांत मनसुबेच्यो सोदऱ्यो, दाविदाच्या घराण्याच्यो सोदरो. जबाब, संतोष बोरीत आनंद बोरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvespora zui zui, sorvespora zui zui, sorvespora, sorvespora, sorvespora zui zui. Gesù papace utordu, tracciamo gaci cobosan. Gesù caro candu sguardo, amca papaci pauche. Sorvespora zui zui, sorvespora zui zui, sorvespora, sorvespora, sorvespora zui zui. Sorvespor तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. लुका पोरमोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. सोव्या म्हयन्यांत नाझारेत नांवाच्या गालिलेंतल्या शारान देवान गाब्रियल दुताक एके आंकवारी सोरी धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या सुसे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें.
आंकवारीचें नांव मारिया असलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हटलें, नोमान कुरपेन बोललोली, सर्वेस्पोर तुजें सोबें आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हटलें, भिवू नाका मारये, तुका तर देवा सोबें कुरपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गर्भेस जातली आनी एका पुताक चल वयतली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाची शिवासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घोरणाचेर सासनाच्या सासनाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्ना सोंपचें ना. मारयेन देवदूताक म्हटलें, म्हाका दादल्या लेगीत कसलो संबंद ना म्हणटूच हें कशें घडटलें. आनी देवदूतान जाप दिवन म्हटलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजे तावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरी एलिझाबेथीन जाणटी पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळला आनी वाचती म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हटली, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून, जावं म्हजें सोबें तुज्या उतरा प्रमाणे. आनी देवदूत तिचे सोशिल्लो कडसरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणीन, आयचो विशय मारये भाशेन देव दर्शनाच्या अनुभवान आमचें आपोवणें जियेता तेन्ना भावार्थाची आमी खोवाय. मारये भाशेन देव दर्शनाच्या अनुभवान आमी आमचें आपोवणें जियेता तेन्ना भावार्थाची आमी खोवाय. मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तकाची पानां आमी परतून पळयलीं जाल्यार आदल्या तशेंच नव्या करारान देव दर्शना विशीं उलयलेलें व देव दर्शनाचो अनुभव घेतलेली जायते प्रवादी जायते भाव भयणाचो अनुभव आमकां वाचूंक मेळटा, नियाळूंक मेळटा. आमच्या नियाळाक आयचे दिसा ह्याच दर्शनाचेर नदर आमी घालतल्या. आदल्या करारांतलें दर्शन साम्यालाच्या पुस्तकान, पयल्या साम्यालाच्या पुस्तकान 3ऱ्या अभ्यासवरान साम्यालाक देवाचें दर्शन फावो जाता. साम्यल सुपुल्लो भुरगो, एली सांगाती देवाचे आर्क पेटी चोरी वावर करतालो, काम करतालो. असल्या वेळार रातच्या वेळार न्हिदूंक गेल्ले कडेन आसतना सर्वेस्पराचो ताळो साम्यालाच्या कानार सत्ता. साम्यल सुपुल्लो भुरगो, हें देवाचें दर्शन म्हणून ताका समजना. रातच्या वेळार न्हिदूंक गेल्लो कडेन आसतना ताळो ताच्या कानार सत्ता, साम्युएल साम्युएल. आनी साम्युएल सुपुल्लो भुरगो कांय गमनासलें, हाका लागून एलिशी धांवन वता आनी विचारता, तुवें म्हाका आपयलाय? आनी एली म्हणटा, हांवें तुका उलो मारूंक ना. अशें ताचे 3 फावटी ताचें सोबें घडटा. आनी तेन्ना एली घुमून येता की सर्वेस्पोर सुपुल्ल्यांक आपोवणें करता. नसल्या वेळार एली साम्युएलाक सांगता, जर तर होच ताळो तुका परत आयलो तेन्ना तूं अशें म्हण, हो पळय हांव आसा, चाकूर तुजो. असल्या उतरांनी एली साम्युएलाक सांगता, देवाच्या उतराक उक्तो रावूंक. उलय सर्वेस्परा, तुजो सेवक आयकता. जेन्ना 3रे फावट साम्युएल साम्युएल हो साम्युएलाक ताळो आयकोंक आयलो, साम्युएलाची उतरां हीं जालीं, उलय सर्वेस्परा, तुजो चाकूर आयकता. एके तरेन साम्युएल देवाचे येवजणेक देवाच्या आपोवण्याक उक्तो रावता. देवाचें दर्शन साम्युएलाक फावो जाता. साम्युएल प्रवादी कसो आदल्या करारान पळयलें जाल्यार आमी देवाचें उतर पुरगटून, देवान दिल्लो संदेश दुसऱ्यांक पुरगटून आपल्या जिविता वरवीं, आपल्या उतरांतल्यान कुरण्यांतल्यान भावार्थाचो गोवाय इस्रायल पोरजेक जाता.
आयचे पयले वाचप भाग्योन पावलून बरयलेले चिठींतले आमी आयकलां. भाग्योन पावलीच्या जिविताचेर आमी नदर मारली जाल्यार भाग्योन पावलूचे जिविताची नवसरणी कशे तरेन जाली काय, असलेंच देवदर्शन भाग्योन पावलूक फावो जालें हें आमी दोमदुताच्या इतिहासान आमकां वाचूंक आनी नियाळूंक मेळटा. दोमदुताचो इतिहास 9व्या आवेस्वरान आमी नदर मालिसारार वाचलें जाल्यार थंय आमकां मेळटा. भाग्योन पावलो दामास्काचे वाटेर आसलो. जेजूच्या पाटलावदाराक पिळापीट दिवंक भायर सरलो. हे वाटेर आसतना, दामास्काचे वाटेर आसतना एक उजवाड ताच्या तोंडार फाकोरता आनी ह्या उजवाडांतल्यान एक ताळो आयकूंक येता. सावलू सावलू, कित्याक तूं म्हाका पिडापीट दिताय? सावलू प्रश्न करता, तूं कोण? आनी ह्या ताळ्यान परत जबाब दिलो, हांव जेजू, आनी तूं म्हाका पिडापीट दिताय. भाग्योन पावलूकूय हेंच देवदर्शन फावो जाता आनी हे देवदर्शनांतल्यान पावलूचें जिवीत बदलता. पावलू नवो मनीस जाता, आपलें जिवीत नवसरता आनी जेजूचो अखंड भावार्थाचो परगटणार जाता. जेजूचें उतर, देवाचें उतर परगटूंक वेगवेगळ्या देसांनी वेता. अशे तरेन भावार्थाचो कोवाय भाग्योन पावलू आपल्या जिवितांतल्यान देखींतल्यान जाता. देवान दिल्लें आपोणें आपणायता, स्विकारता. दिल्ल्या आपोण्याक भाग्योन पावलू विस्वाशी रावता आनी आपल्या जिवितांतल्यान, उतरांतल्यान आनी कोरण्यांतल्यान भावार्थाचो गोवाय त्या काळाच्या लोकांक जालो. आयच्या शुभ वर्तमानान असल्याच एका दर्शनाची आमकां खबर मेळटा. दर्शन कसलें काय? आंकवार मारयेक मेळ्ळलें दर्शन. आंकवार मारया देवदूत आंकवार मारयेसर येता आनी म्हणटा, नोमान कुरपेन बोल्लोली, सोमी देव तुजें सोबीं आसा. एक वेगळीच तरेचें दर्शन. ह्या आदल्या दोनूय दर्शनां नदर मारली जाल्यार देव आपुणूच येवन हें दर्शन भाग्योन पावलूक आनी साम्यालाक दिलेलें आमी पळयता जाल्यार आंकवार मारी सोबी देव एका गाब्रियल दुताक धाडटा आनी वेगळेच तरेन हें दर्शन दिता. आनी ह्या दर्शनान आंकवार मारयेक खेरीत आपोवणें करता. कसलें आपोवणें काय तें? देवाच्या पुताची आवय जावं. आनी आंकवार मारया हें आपोवणें स्विकारतान म्हणटा, ह्या सावन सर्वेस्पराची चाकून जावं म्हजें सोबें तुज्या उतरा पोरमणें. देवदुतां वरवीं देवाचें आपोवणें आंकवार मारयेक फावो जाता. आंकवार मारया देवाच्या उतराक पाळो दिता, देवान दिल्लें आपोवणें स्विकारता आनी आपोवण्याक जिवीत भर विस्वाशी रावता. पुताचे कोश्ट वळवळे, पुताचो जोम ते पुताचे कोश्ट मरण पर्यंत, पुताचे पुनर्जन्मपणा पर्यंत वांटो घेता. एके तरेन देवान दिल्ल्या आपोवण्याक आंकवार मारया पुराय जिवितान विस्वाशी रावता. विस्वाशी रावन थंयच कोबार जायना, पूण एक भावार्थाची कोवाय आंकवार मारया जाता. जेजूचे शीस जेजूच्या मरणा उपरांत भिवूंत आसतले असल्या वेळार आंकवार मारया अखंड भावार्थाची वस्तोरी कशी ही शिसा सांगाता एकठांय जावन एका कुडान मागणें करताली. ही आमकां घडणी दोमदाच्या इतिहासान वाचूंक मेळटा. एके तरेन आंकवार मारया जाता भावार्थाची कोवाय भियेलोल्या जेजूच्या शिसान. आयच्या विशयांतल्यान आमच्या जिविताक आमी कितें घेवन वचूंक जाता काय? आमच्या जिवितान आमी कितें आपणावंक जाता काय? पयले सुवातेर देवदर्शन वेगवेगळे तरेन आमकां फावो जाता. ह्या तिनूय दर्शनाचेर नदर मारली जाल्यार एकटेकाय मनशांक वेगवेगळे तरेन दर्शन फावो जालें. वेगवेगळे तरेन तें फावो जालें, वेगवेगळ्या काळार तें फावो जालें. एके तरेन आमकां सांगूंक सोदता, देवाचें दर्शन आमकां एक एकल्याक वेगवेगळे तरेन फावो जाता. हांव याद दी कसो, तुमी लौकीक भाव भयणां कशीं जावं माद्री भयणी कश्यो, आमकां एक एकल्याक देवाचें दर्शन वेगवेगळे तरेन फावो जाता. गरज आसा देवदर्शनाक आमी उक्ती रावूंक. देवदर्शन घडये वो देवाचो उलो आमकां घडयेक डायरेक्ट देवाच्या तोंडांतल्यान फावो जातलो आमी नकळो, जावं याज्ञिका वरवीं आमच्या कानार जातलो आमी नकळो, वो आमच्या घरच्या भाव भयणांतल्या तोंडांतल्यान व तांची वागणुकींतल्यान आमकां फावो जातलो आमी नकळो.
पूण देव दर्शनाक वा देवाच्या उतराक वा देवाच्या उल्याक आमी सदांच उक्ती रावूंक गरज आसा. दुसरे सुवातेर देव दिता आनी देव आपयता त्या आपोवण्याक आमी विस्वाशी रावंक गरज. आयज हांव याद न्ही कसो देवाच्या आपोवण्याक विस्वाशी रावता जाल्यार तुमी क्रिस्ती भाव भयणां कशीं जावं आवय बापूय कशीं लग्न संस्कारा वरवीं तुमी आवय बापूय हो लग्न संस्कार घेवन एक आवय बापूय जाल्लेले आसात. कुटुंब तुमी घडलेलो आसा. तुमकां देव तुमच्या लग्न संस्कारा वरवीं एक आपोवणें फावो केल्लेलें आसा. कुटुंबीक आपोवणें. हे कुटुंबीक आपोवणें तुमी जियेता आसतना कुटुंबान आसलेल्या भुरग्या बाळांक कुटुंबान आसलेल्या भाव भयणांक एकामेका थंय मोगान जिवंक तुमचें आपोवणें तुमकां आपयता. आमकां देवान दिल्ल्या आपोवण्याक विस्वाशी रावंक आमी गरज आसा. आनी विस्वाशी रावंक म्हणटा आसतना कसलेय परिस्थितीन घडयेक येशिसांकूय जायती आवकडाय आयली तांच्या जिवितान देवाचें उतर परगट्टा आसतना तेच भाशेन आमकांय आमच्या कुटुंबात जियेता आसतना जायत्यो आवकड्यो कोश्ट त्रास येतले. पूण ह्याच देवान दिल्ल्या आपोवण्याक विस्वाशी रावंक आमी गरज आसा. आनी तिसरे सुवातेर देवान दिल्ल्या आपोवण्यांतल्यान भावार्थाचे गोवाय आमी जावंक गरज आसा. जशे तरेन सामुएल बाकीवन पावलो आनी आंकवार मरिया भावार्थाची गोवाय जाली तेच भाशेन आमच्या जिवितान हांव यादनी कसो तुमी क्रिस्ती भाव भयणां कशीं तुमच्या आपोवण्यांतल्यान भावार्थाची गोवाय जावया. आनी सो शेवटी सोंपयता आसतना आससीचो फ्रांसीस अशें म्हणटालो, प्रीच द गॉस्पल एट ऑल टायम्स, इफ नेसेसरी यूज वर्ड्स. देवाचें उतर सगल्या वेळार परगट कर. गरज पडल्यार उतरांचो वापर कर. दुसऱ्या उतरांनी आससीचो बाकीवन फ्रांसीस आमकां सांगूंक सोदता आमच्या जिविताचे देखींतल्यान आमच्या कोरण्यांतल्यान देवाच्या उतराचे परगटणार आमी जावया. अशे तरेन बाकीवन आंकवार मरीची देख घेवन आमकां देवान दिल्ल्या आपोवण्याक विस्वास रावून भावार्थाचे गोवाय जावंक बापाची कृपा आनी बोळ हे पवित्र मिसाची भेटीन आमकां एक एकल्याक मागुया. सगळीं उबी रावया आनी भावार्थान आमच्यो गरजो ह्या वेळार देवा आमकां आमी घालुया. पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोरचेक ओत्मीक मार्गदर्शन आनी सोडवण जोडूंक आदार दिवंक वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. सरकारी फुडाऱ्यांनी डबल ट्रॅकिंग 400 kV ट्रान्समिशन लायन आनी 4 लेन नॅशनल हायवे ह्या प्रोजेक्टा विशीं लोकांक बऱ्याक पडटा तसले निर्णय घेवंक आनी समाजीक उदरगत करतना पोरचेचो हुस्को तांणी दवरूंक तांकां बापाची बोळ मागुया. आमच्या गोराब्यांनी जेजूचें आसणें अणभवून प्रश्न आनी आडकोळी वेळार पासून मारये भाशेन शांती सांबाळून सोडवून जोडूंक पावो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. स्वर्गीच्या मोकळ बापा, थोड्योश्यो गरजो आमी तुजे मुखार घातलेल्यो आसात. दोन आमच्या मागण्यांक कान दी. मागलेलो उपकार तुज्याच आदारान आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. पेटून वेळार गायन करुया. C15 देवा उतर आमी घेतला. Sobak Saudi
जाऊ दे जिविताचो मोगान किल्ले भेटून येचो बापा तुझे उदोर मानता मोगान तुका जिवीत भोगता बापा तुझे उदोर मानता मोगान तुका जिवीत भोगता म्हज्या भाव भयणीन मोच्यान तुमचे बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या भविष्य सभेच्या आदावा सर्वेस्पोर मानून घेवन देव आमच्या मोगळ बापा तुज्या एकल्याच पुताची आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सुमया तुज्याच पुता जेजूचेच नांवीन आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवय आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्वरांत उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा सोर काड्या सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो निकती आंकवार मरेक आमी नमान करतना एका तळ्यान आमी तुका वखाणटा तुका वंदिता तुजी किर्ती पुरगवटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फाकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दरबार तुजी तोर महिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. संसार भोला तुझ्या वैभवान उचुरी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय उचुरी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोखोत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच पुरीन जेवण जातूस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यान सासनीक करोराचें हें रोगत पातकाचे वखसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Gesù duce morona mi somorona duce bulonji bolona mi bolgona
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काळ तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलिप नेरे आमच्या गोळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान तेय आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, तिचो पती भाग्यवान सुसे, भाग्यवान दोर्नुता, फिलीप आनी जाकोब आनी सांजो सेवाज आनी सोर काळी तुका मानवल्या ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूतां पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्विदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या जिवितांतल्यान भावार्थाचे कोवाय आमी जावंक बापाची कृपा आमकां मागुया. जेजून शिकयले प्रार्थना भावार्थान बरोबर आमी म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो हिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोराकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दियान तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत्यान राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकांक मोगान आनी आस्ते तोडान आमी शांती दिवया. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी ओस तो मोगाचो जेजू आमच्या जिवितांतल्यान भावार्थाचे कोवाय आमी सावंक आपले कृपेन आनी गोठायेन आमकां भरता. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपल्याक ती सोकली आमी सुबाकी. सौम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, जशें एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. सगळ्यांक आमच्या काळजान शिव येताना गायन करुया. D38 सोम्या जेजू ये. Jesu je tu je, on čaká
जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना, ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हे मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सुर्गीच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणान आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवणदारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्लें. आंकवार मरेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडवलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं ह्या मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. मारयेची देख घेवन आमच्या जिवितांतल्यान भावार्थाचे गोवाय आमी जावंक वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. म्हणटूच पातकुराच्या म्हज्या नांवान तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान फादर आग्नेलो सिमॉयस वेदनेच्या पातकुराक गांवांत तो मोदजी नवोच तो पाद्री 2 वर्सां गेल्ल्या वर्साक तो पाद्री जाला. ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी सैबिमाची मुजतीन सुबाम आशिर्वाद ताचेर मागता. आनी आतां आमची साल्व आमी करतलो. नोमान राणी भागिवंत आंकवारी आमचे खातीर माग. क्रिस्ताचे बसवणे आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. देवा, तुवें तुज्या पुताक ह्या संवसारांत धाडून आंकवार मारेक तुवें वेंचून काडली. तिचे विनवणेन आमकां सदांच क्रिस्ताच्या पावलांनी चलूंक आदार दी आनी सगल्या वायटा विघ्नांतली आमकां निवार. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. देवाचो आदार आसूंक आमचे
तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमी मागता माये आमचे हात सोडून बेस आमचे गा तुझे हात